हे फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. गुड मॉर्निंग. सो सकाळची जाल्या 7:05 जाली आसतली. हांव भायर सरलेले सारके 7:05 मिनटां आसतना. आतां म्हणल्यार खूब आळशेपणां जाली. आतां सद्दां वॉकिंगे वचपाचें. पळोवया आतां, आयज तरी मातसो लेट येयला, बट फाल्यांच्यान 5:30 बीन येतली मे बी. पळोवया. आयज फर्स्ट डे न्हू, खूब दिसांनी आफ्टर अबाउट 1 मंथ आमी वॉकिंगे हांवें येयला. एकटेंच येयला आयज. रस्त्यार वॉकिंग करता, मेन रोड जो आसा फोंडा वयता तो. सो तुमकां काळखान तितलें कळना. सो आतां पळया उजवाडाक कसो दिसता तो रोड. आमी आतां तो वॉकिंग सकाळची दाखयता. हो पळया, हांव केन्नाय व्हिडियो घालता हांगासरलो असो. तो न्हू रातचो काळखान बरो दिसता हांगा लायटीचेर. फूल अशें हांगा हें कशें टनल कशें दिसता. सो मफलर काडचो पडलो म्हाका, स्वास घेवपाक त्रास जावपाक लागले. सो काय पळया कितें हाडलें ते दुकाना वयले येतना. सो 7:30 जाली. 7:05 मिनटां आसतना भायर सरलेलें हांव. आनी येतना म्हाका दुकानार मेळ्ळे गुलाब जामुनाचे एक डबो हाडला हांवें. आनी पाव घेवन येयले आतां खावपाक. अयेश पळोवया उठला काय ना तो. सो गायज येयलें हांव घरा आनी मणी बीन काडून गेल्लें वयतना वॉकिंगे. आनी सद्या आतां जालें 9 जायत येयलीं. पावलें हांव 7:30 म्हणल्यार कितें पावलें हांव. आनी मागीर आतां च्या पिवपा बसलें. अयेश आत्तां उठला आनी चपाती खावपा बसला. आनी हें पयलीं तेच्या मामान हाडलेलें तेका हें जॅकेट आनी पॅन्ट, ही जॅकेटा वयली स्वेटर टायप. सो तो आतां तेचे धुवपाक घातलाय. दाखयता तुमकां. हें पळय हांगा धुवपाक काल घातलेलें धुवन सुकोवंक घातला. सो तें सुकोना, मातशें वलें आसा. सो तो न्हू तें जॅकेट सोडिना कशेंच. तेका लागून काल कितें केलें हांवें वॉश केलें आनी तशेंच व्हरोन घातलें पिळून आनी तें हें न्हू वेलवेट कायंड ऑफ म्हटल्यार स्पॉन्जी. सो बेगीन सुकना. आनी काल मागीर सांजचो तो वचोन पळयतालो, मम्मा सुकलो जाल्यार म्हाका जॅकेट घालपा जाय म्हणून सांजचो. सो तें घालपा मेळना. सो आयज सुकल्या पुरो नाल्यार मागीर परत उदकान घालपाचें आनी ड्रायरान घालता आनी मागीर सुकयता. तेका लागून आतां हें घालून न्हिदला राती. हें तरी ओके आसा. तें सामकें येदें व्हडलें घालून न्हिदता लांबचें लांब. जादू तुगे आयज जावपा मरे खांग. आयज खान जावपा चपाती. दोनी चपाती सोंपो जाय आं. पळय रे हांगा, पळय रे हांगा. पळयत जाल्यार पळय तो कसलो वास येता. कसलो मँगो केन्ना खावन पळयलें तुवें. मँगो वास येता तो. बरें वास येता तुका एक मँगोचो वास. मँगो कोणें हाडला तर. मँगो कोणें हाडला. आतां म्हाका च्या करता. इल्लेशें उदक, आलें आनी लेमन ग्रास जे आमचे गार्डनान आसा तें. गंजण म्हणटा तेका. 1 चमचो साकर घालया. यूज दीस GS च्या पावडर जो सामको स्ट्रॉंग आसा. इल्लो सुद्दां घालीत न्हू कलर बरो येता चावेक. आनी हें पळय आयज आमगेर केलां अळसाण्याचे तोंडाक. रोस केला अळसाण्याचो. आनी आतां हो पावा वांगडा खातलें हांव. सो च्या खतखता. आतां घालता दूद. सो गायज अयांशाक एक सरप्रायज हाडला हांवें. तें तुमकां तें येतना दाखयलें. वॉकिंगे सावन येतना कितें घेवन येयला तें हांव. सो अयांशान पळोवन अयांशाचें सामकें फेवरेट. अयांशाक खूब आवडटा. सो दाखोवया. आनी मातशें हांव चपाती पयलीं खावनी मागीर दाखयता. सारकें चीटिंग करता है तू. चीटिंग. ये देखो अयांश के लिए मैंने क्या लाया है.
यमी गायज पोया काय बरे सामके स्मूथ सॉफ्ट झाले सामके गुलाबजामुन. 3 hours later. शिव पत्रे फोडून वडे दिसते माका. हट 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 हट. कायच पोया का माकोड कसं उडी मारतो पोया. हट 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 हाव हट हट हट. पोय मेळटा. सायकल मम्मा दिल्ली सायकल या सायकल आणि सायकल दिले बाय पायकाची गाडी खंय बेकार पडलं पायकाची गाडी. ती किती 50 रुपयां 100 रुपये ती 5,000 6,000 13,000ची ती. इतली म्हारगेली गाडी घेवन दिवपा तुका आमी. म्हाका भीक मागपा बसची पडटली. भीक मागपा वयची पडटा म्हाका गाडी जाय जाल्यार तुका. कोणे पिशी लायले तुका ते पायकाची गाडी करून. शट अप. म्हाका हांगा माकडाचें टेन्शन पडलां आनी हो हांगा म्हाका बायक घेवन दी म्हणून फाटी लागला. सो गायज पळया सारको ह्या एंगलान पळया माकोड कसो बसला तो हांगा वाट पळयता. आतां हांव भितर वयतलें आनी तो केळी खातलो पूण हांव तशें तेका करपाक दिवचें ना कित्याक हांव आतां हांगाच फाटल्यानूच पडोन रावतलें बसोन. सो गायज आयज लिटरली न्हू फेड अप जालें हांव सामकें. सकाळच्यान माकडांनी असो वाज हाडला जेवपाक खावपाक कांयच ना. अयंशाक बेगीन एक उणी बरयतालें हांव परत फाटल्यान वयतालें पळोवपाक आनी 5-5 मिनटांनी माकोड येवन उडी मारतालो घडाचेर आनी 2 काय 3 कितली तरी खाल्ली. सो आयज हांव सांगतलें काड म्हणून तो एकदाचो घोडूच मारून उडय म्हणून. बेजार येयलो म्हाका. बेजार म्हणल्यार तसो बेजार ना. आतां पळय आतां 5:45 जाली. आतां हेअर वॉश करपा आशिल्लें म्हणून बेगीन न्हांवलें हांव कित्याक मागीर तिळसांजची मागीर थंडी पडटा न्हू सो मागीर म्हाका स्निजींग स्टार्ट जाता आनी तेका लागून बेगीन न्हांवलें आनी आतां 4:45 जायतीली आनी बसलीं आमी आतां. आनी हरशीं हांव न्हिदयतालें जेवली म्हणटगीर. आज म्हाका न्हिदोवपाकूय मेळना. न्हिदोवपाक येत जाल्यार परत फाटल्यान माकोड येता. सो 5-5 मिनटांनी परत वयता पळयता परत येता. सो आयज एकदाचो तो घोड मारपा लायतलें हांव. कितली केळी उरल्या म्हणून सांगूं येना. काल पळयल्लो वयर चडोन पळयल्लो सो केळी दिसता जावना आजून. सो मारून सुद्दां कांयच फायदो ना. एक तर माकडांक खावपा दिवपाचो नाल्यार कसो तरी असो तेका प्रोटेक्ट करपाचो परत फाटल्यानूच बसोन रावचें पडटा. आनी आयज जाल्यार ते बेगीनूच ते लेकाकूच येवन बसलेले आयज दिसता फाटल्यान. हांवें पळोवना बेश्टें फाटल्यान कित्याक लागून तरी गेलें पळय जाल्यार माकड हेजेर उडी मारला घडाचेर आनी एक केळें हातीन आनी एक केळें खातालो. सो ही साडी एक आशिल्ली बेश्टी हांव ट्राय करून पळयतालें कशी दिसता काय म्हणून. आनी तो ब्लावज तुमकां खबर आसतलो हांवें मिशो वयल्यान ऑर्डर केल्लो 130 काय कितले तरी पडलेले ब्लावजाक वेलवेट ब्लावज. सो बेश्टो घालून पळोवया म्हटलो कसो दिसता तो. सो गायज आतां लूक कंप्लीट जालो म्हाजो आफ्टर तिकली लायतगीर. सो तिकली लावनाशिल्लें आत्तां न्हांवून येयला जस्ट न्हांवून येयला. सो विसरलें मातशें याद उरूंक की बट आनी घरा कडेन चलता कोण आसता घरा कडेन पळोवपाक. सो पळया आतां कशें दिसता तें हांव. सो हरशीं म्हाका साडी न्हेसपा आवडना. आयज बेश्टी न्हेसोन पळोवया म्हटली बेश्टी ट्राय केली. अशी म्हाका खंय भायर सर तेका लागून हांव खंय भायर सरना चडशें कितें फंक्शन्स बीन आसता न्हू थंय वचना हांव. तेका लागून म्हाका साडी न्हेसची पडटा म्हणून. सो आयज घरा कडेन बेश्टी न्हेसोन पयली ट्राय केली. 1 eternity later.
किती किती फोडून खाल्ले. काय झालं शिजून जातले हे ते उडी धरलेली सगळं फेणं खाबार गेलं. काय जी बोया गोड काढलेलं तो केळी माकडांनी हांगसरली खावन उडयली. हांगसरली इतलो मेळो गोड. अरे रे गेली बस.